बेस्ट मुन्सिपाल्टी जर काम करता कितें म्हणत न्ही, हे हे पळय. फाटल्यान हे आता क्लब हाऊस काय कितें तें खबर ना, काय ते पेंडल पळय फाटल्या दिसांनी घाल्ले तसलेच हे कितें स्कॅम काय म्हणून खबर ना. हो पब्लीक पयसो, मुन्सिपाल्टी बांदता तो पब्लीक पयशाचेर बांदता. आनी हे कितें बांदलां हातूंत भितर ट्रान्सफॉर्मर आसा, बियरीचे can आसा. आनी जर रातचो हांगा केन्नाय कोणी टर्र जावन त्या ट्रान्सफॉर्मरा वेंग मारलो जाल्यार सोमतो वयर वचपाचो. फुर्र चंद्रार. आ? हांगा आमदार कितें करता, मिनिस्टर कितें करता, कितें पळयलें तुवें? अरे बाबा, हे पळय बारकेले येदेशे हे बांदच्या वाट्याचे 35,000 कोटीचो घोटाळा केला, पण बरें क्लब हाऊस बांदून दी बरें मडगांवकारांक. जायना हे रस्त्यार ही शेड, बस स्टॉप सुद्दां आमच्या गांवांनी आसता तो बरो आसा मरे. हें कितें? आनी हातून ट्रान्सफॉर्मर, ताजे भितर बियरीचे can, हांगा काय प्रोजेक्टर, कसले पिक्चरां दाखयता तूं हांगा लोकांक? हें कितें चल्लां? होच डेव्हलपमेंट करपाक गेला तूं मडगांवां? होच डेव्हलपमेंट जाय आशिल्लें तुका? काँग्रेस सोडून बीजेपी वचून हे क्लब हाऊस असले रस्त्याचेर ट्रान्सफॉर्मराक बांदपाचे? आमच्या गांवांनी ट्रान्सफॉर्मर आसता काय हळदुळे कितें तरी गेट केला, कोणें भितर वचपा जायना म्हणून. तूं लोकां भितर वच म्हणटा मरे हांगा. हें चल्लां कितें? हेंच तें डेव्हलपमेंट बीजेपी गव्हर्मेंटाचो, होच तो प्रोग्रेस. हे पळय रांदपाक दवरलां, उजो भितर, उजो पेटयता भितर, शिगडी आसा. शेगडी आसा, बारकेले इल्लेशे फ्रीज आसा. अरे बाबा, कितें बरें बांद आनी दी मडगांवकारा. हें कितें? हें कितें? ट्रान्सफॉर्मराच्या हातून तूं केज घाल्ल्या भशेन घाल आनी क्लब हाऊस केला. हाऊस. पूण तातूंत बियरी टीन पडल्या पळय, मुद्दम घेया. मग हो कसलो क्लब हाऊस केला तुवें? काय ते पेंडल बिंडल पळय दाखयता पळय तूं ते पयशे, तशेंच हे कितले तरी कोटीचे बीन दाखोवना मरे हाणें. हे टॅक्स पेयर मनी मुगो, हे आमचे पयशे. पिक्चर बी आता. मग हे डेमोलिशन जायना, लोकांक घरां पळय हे आसा, रस्त्यार पळय कार्यकर्त्यांची मरे, घरां हे demolition रस्त्यार करपाक पळय, वता. हेजे सेटबॅक पळय मरे, लोकांची गोंयकाराची घरां पळय नाका. हें पळय, हें पयलें मोड जाता जाल्यार. तेणीच बांदला. आं, हें हें पयलें.